तर आयज आमी कोल्लीम आहा कालवाडो म्हणटा थंयसर आनी आमच्या मुखार आहा एक्टिविस्ट मारियान फेर्रांव. तो जायते इशू काडटा, लोकांचे इशू काडटा, पूण आयज तेज्याच एरियेन तेजे घर हिंगा फुडें घर तेजें आहा आनी तेज्याच एरियेन ताका एक इशू जालो आनी ही पळय तेज्या फाटल्यान एक हें ड्रेनेजीचें काम चलतालें. हें 16 तारीख तो म्हणटा तें स्टार्ट केलेलें आनी तें बंद आहलें म्हणटा तो. आनी आतां तेणें बॉब मारला म्हणून हिंगा सद्याक चालू जाला काम. तर मारियान कितें इशू कितें जालो हेजो? इशू म्हणटा पळय तो हे न्हू, हे आतां डेव्हलपमेंट जाय म्हणून तेणी आतां पंचायतीन हो टेंडर फ्लोट केलो आनी वर्क ऑर्डर दिली आनी पास हें गेलें. सो मार्चाच्या 16 तारखेर हें एक्सक्लवेशन केल्लें आनी त्या हांव लायव्ह गेल्लो. बिकॉज 2 पॉयंट आयचे हो रस्त्याक लागून, कित्याक हो रस्तो आयचो दीस लागून 40 वर्सां जालीं हो रस्तो कोणेंच हें करूंक नासलो. जो आमचो आदलो सरपंच गॉमिस म्हणून हो पेट्रोल पंपाचो ओनर आहा पळय तो ओनर, तेणें हो सरपंच आसतना हो तो रस्तो केल्लो. तेज्या उपरांत आनी कोणेच रस्तो करूंक ना. तर हेचेर तार लिगून घालूंक ना. लास्ट इयर मायच्या म्हयन्यान हांवें काब्राला कडेन मिनिस्टर आसतना काब्राला कडेन रिक्वेस्ट मागलो आनी ऑन माय बेजीस तांकां कितें पडटा पळय तें करून हांवें हो रावंड अबावट म्हज्या बोल्सांतले पयशे मोडून हांवें हो रस्तो केलो. ज्या दिसा हेचे 16 तारखेर मार्चाचें एक्सक्लवेशन जाता आसतना हिंगा मातशें जेसीबी घालता आसतना थिंगा रस्त्याचें हें केलें, रस्त्याक मार बसलो. तेन्ना हांवें कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन विचारलें बाबा, तेणें सांगलें म्हाका एश्योर केलें की आपूण हो रस्तो हें जातोच काम करून दितलो म्हणून. सो दॅट वॉज फायन. पुणून 16 तारखेर सुटया हें पळय हो आतां इतलो हॅझर्डस आहा सारको ना म्हणून हेचेर कांय ना. मागीर आयज येता फाल्यां येता म्हणून आहा हें घालून दवरलेल्या कडेन आहा हिंगा. तर ना आयज म्हाका दिसलें की बाबा हें चड जालें, म्हयन्याचे वयर क्रॉस जाता, हें उक्तो करून हिंगा लायफ मनशाचो लायफ हेचेर आहा, डेंजराचेर आहा. ओशीर रस्तो, हिंगा भुरगीं येतात, जाणटे येतात, सगळे येतात, हिंगा केसले कॅज्युअलिटी जाता हो जावपाक शकता. तेका लागून हांवें म्हटलें हाचेर कितें आहा. सकाळीं कॉन्ट्रॅक्टराक फोन केलो, तेजो स्विच ऑफ येतालो. इतल्या दिसांक हांव कॉन्ट्रॅक्टराक हें कोत्ता ना. मागीर हांवें सरपंचाक मारलो फोन, तोच हिंगा MLAच्या हेका मारलो, तेज्या मनशांक. तेणें इन्स्पेक्शन करून घेवन हें गेलें. आनी आतां हांवें RTI मागल्या की हेचेर केहें दिला पळय तो आमचो कॉन्ट्रॅक्ट दिला पळय तो टायम पिरियड कितें आहा पळय तो आनी कसलें कंडिशन आहा पळय तेजेर हांवें RTI मागलेला. लायफ अँड लिबर्टी. बिकॉज हो लायफ अँड लिबर्टीक भाग लाग कित्याक हांवें हो रस्तो इतलो आहा वशीर आहा, कांय तेजेर मार्किंग ना, कांय तेजेर हें करूना. पूण आतां येतोच हें दिवन येतोच पळोवंक गेल्यार कॉन्ट्रॅक्टरान येवन स्टार्ट केल्ल्या कडेन काम आहा. सो हांव म्हणटा बेगिनतल्या बेगीन हें काम करचें आनी पंचायतीकूय विचारता, एक रिक्वेस्ट मागता हेचेर नजर दवरची आनी बेगिनतल्या बेगीन हें काम सुटावो करून दिवचें म्हणून. तोच म्हणजे तूं म्हणटा की तें मार्च 16 तारीख सावन हें ओपन केलें, तें ओपनूच आसलेलें. एक्झॅक्टली. आनी हिंगा रातच्या टायमार बाकी तें डेंजर? रातच्या टायमाचेर आतां डेंजर आहा. कितें लायटी केन्नाय आसता, चडश्यो लायटी आसना, चडश्यो लायटी स्ट्रीट लायटी ना, ह्यो डेंजर आसता. लोक हिंगा कोणी जावं मायग्रंट्स आहात जावं आमचे चडशे आमचेच आहात, शेतांनी लोक वयतात पळय ते जाणां टायर्ड जावन पडले जाल्यार भुरगीं शेवतात हिंगा सांजे. आमची भुरगीं आमच्यो व्हेकल्स वयता, मोटरसायकली येता, इतलो बिजी आहा हो रस्तो. पूण तेकाच लागून हांव रिक्वेस्ट मागता बेगिनतल्या बेगीन हो हें करचें, कितें काम दवरलां पळय तें कवर करचें आनी रस्तो आहा पळय तो हें करचो म्हणून. मारियान आनीक एक इशू आहा. आतां होच रस्तो आमी त्या रस्त्यान येयल्या, तूं म्हणटा पळय 40 वर्सां जालीं ह्या रस्त्याक अजून पासून टार म्हणटा थंय आतां 40 वर्सां पयलीं घालला म्हणटा. आतां हो रस्तो आमी गेल्या पळय तेन्ना फोंडकूल कितलींच पडल्या. तर ह्या रस्त्याचेर तुका दिसना की कितें तरी हें जावंक जाय म्हणून? पळय म्हाका पंचायतीच्या उद्देशी एश्युरन्स जायत्या फावटी मेवले, इतले सरपंच येयले, इतले पंचायत जाल्यो गेले, पूण तेणी हेचेर दखल घेतलोच ना घेवंक ना. तोच हिंगा MLA जावन गेलेत, मिनिस्टर जावन गेलेत, आदलो MLA आहले तेणें जायते एश्युरन्स दिले. हे मिनिस्टर जावन गेलो पूण तेणें तेजेर कांयच हें घेवंक ना. आतां म्हाका आयको येयलां की आय एम नॉट शुअर इट इज हियर बाय आयको येयलां की टेंडर हो पास जाला आनी जस्ट बिकॉज ऑफ कोड ऑफ कंडक्टाक लागून हें उरलेल्या कडेन आहा म्हणून. आय डोंट नो हाव फार इट इज ट्रू. पूण हो आतां हॉट मिक्साक म्हणून हें जाल्ल्या कडेन आहा. जाला जाल्यार हो सून आफ्टर कोड ऑफ कंडक्ट हेचेर हॉट मिक्स घालून हो रस्तो कोचचो ना. तर म्हाका दिसना हेचेर
इट इज जस्ट बाय हियर बाय म्हाका जायते हे एश्युरन्स जावन गेले पूण हें जावपाचें ना निमाणें आमच्याच बोल्सांतले करून पयशे घालून हो रस्तो खोदचो पडटलो.